Welcome back to Incoa News. The Luthra brothers, after being brought to the district hospital today, were returned to judicial custody once the police custody ended. Following their court appearance, reporters asked about bail, but the brothers remained silent, responding only with a polite namaste gesture. आज म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की बज बाय रोमियो लेन हो जो नायट क्लब आसा आरपोरा, ह्या नायट क्लबाक जो भयानक उजो लागलो आनी उजो लागून जे 25 जाण मरण पावले, ह्या संदर्भात अंजुना पुलिसांनी सौरभ आनी गौरव लुत्रा हांकां अरेस्ट केल्या उपरांत आमी पळयलां की ते कस्टडीन आसले, तांकां जेसी मारली गेली. त्याच्या उपरांत आमी पळयलां तेंच्यांनी बेलाक एप्लाय केल्या आनी बेलाक एप्लाय केल्या उपरांत आमी पळयलां की सेशन कोर्टा तर्फे तेंची बेल जी आसा ही ऑन द बॉन्ड ऑफ 50,000 श्युरिटीचेर तेंची बेल जी आसा ही ग्रांट जाल्ली आसा. त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की म्हापसा पुलिसांनी सौरभ आनी गौरव लुत्रा व त्याच प्रमाणे अजय गुप्ता हेंचेर एक नव्यान FIR जी आसा ही रजिस्टर्ड केल्ली आसा. आता ही जी नव्यान तेंचेर FIR रजिस्टर्ड केली हेचे फाटलें कारण की सौरभ आनी गौरव लुत्रा व त्याच प्रमाणे अजय गुप्ता हेंची जी आसा ही 42 तेंची वेगवेगळी जी आसा हे हॉटेल्स आनी रेस्टॉरंट आसा आनी 27 तेंच्यो कंपनीज आसा. आता तेंचे जे एक्सायज लायसन व हेल्थ सर्टिफिकेट घेवपा खातीर तेंच्यांनी फॉर्जरी करून जे हेल्थ सर्टिफिकेट आसा पळय ते घेतले, कित्याक एक्सायज लायसन तांकां जाय म्हणून. ह्या संदर्भात फ्रॉड केस केल्ल्या संदर्भात तांकां तेंचेर FIR रजिस्टर्ड जाल्ली आसा. ह्याच कारणाक लागून म्हापसा पुलिसांनी तेंची 5 दिसां आदी तेंची कस्टडी घेतली आनी कोर्टाक कडसून तेंच्या 5 दीस तांकां रिमांड मारलो. आयज हे 5 दीस जे आसा हे तेंचे कंप्लीट जाल्ले आसा आनी कंप्लीट जाल्या उपरांत आयज परत एकदा तांकां म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केले आनी प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टा कडसून ज्युडिशियल कस्टडी तांकां सद्याक सुनावलेली आसा. ज्युडिशियल कस्टडी सुनावल्या उपरांत आमी पळयलां की सौरभ आनी गौरव लुत्रा जो आसा हांकां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक तेंचें मेडिकल एग्जामिनेशन करपा खातीर हाडले आनी तेच्या उपरांत आमी पळयलां की तांकां आतां सद्याक कोलवा सेंट्रल जेलीन सद्याक व्हेल्ले आसा. जेन्ना आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेतले सौरभ आनी गौरव लुत्रा की तुमची बेल जी आसा ही आतां ग्रांट जाल्ली आसा बज बाय रोमियो लेन ह्या केसीन ऑन द बॉन्ड ऑफ 50,000 श्युरिटीचेर. आतां ह्या संदर्भात तुमकां कितें उलोवंक जाय जाल्यार ते कांयच उलोवना. ते मोन्यांनी तेंच्यांनी पांयां पडले आसा. आतां पांयां पडल्या पळय तेजें कितें फाटलें कारण आसा ते कितें सांगूंक सोदता हें सद्याक आमकां कांयच कळना. पूण जेन्ना आमी तेंच्या कडेन प्रश्न मांडलो की तुमची बेल ग्रांट जाली आतां कितें तुमकां उलोवंक जाय जाल्यार ते कांयच उलोवंक ना. तेंच्यांनी फक्त पांयां पडला. हे तुमी आतां ह्या व्हिडिओचेर सद्याक पळयलात आसतले. सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय ह्या केसीन आमी म्हापसा पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले. पूण आतां इतली इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळां की म्हापसा पुलिसांनी जेन्ना सौरभ आनी गौरव लुत्रा हेंची 5 दिसांची पुलीस कस्टडी घेतली, इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जाल्या उपरांत आयज 5 दीस हे आसा कंप्लीट जाल्या उपरांत परत एकदा जेन्ना तांकां म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केले जाल्यार तांकां सद्याक ज्युडिशियल कस्टडी सद्याक सुनावलेली आसा. आतां तांकां कोलवा सेंट्रल जेलीन सद्याक व्हेल्ले आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी फुडें जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करतले. सो अशेंच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.